लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप. अवेस्वर 6. सर्वेस्पर मोइजेसा लागीं उलयलो आनी हे नेम थारावन दिले. कोणूय एकलो पेल्याची वस्त आपणा लागीं दवरूंक घेतलोली परतून दिना वो ताची वस्त चोरता, मेळ्ळोली वस्त आपणाक दवरता वो कशेय तरेन ताका फसयता, ताणें सर्वेस्पराक भेट करची. आनी ज्या दिसा ताका आपल्या गुन्यांवाची वळख मेळटा तेन्ना ताणें पेल्याचें पेल्याक दिवचें. त्या भायर ताचो 5वो वांटो. वो जे एकाद्रे वस्तू खातीर ताणें फोट सोपूत घेतला ती ताणें पुराय फारीक करची. जी वस्त ताणें लुटल्या तिची पुराय भरपाय आपल्या दक्षरपणाच्या दिसा दिवन त्या भायर आनीक तिचो एक पंचमांश ताणें दिवचो. आनी पातकाच्या फारीकपणाक तो एक खोत नासलोलो पुरूस मेंढरो वो बोकडो हाडटलो आनी ताचें मोल देवस्थानाचे दोरे प्रमाणें थारावचें. याज्ञीक ताच्या पातकाच्या फारीकपणाक भेट करतलो आनी पातक बोगसतलें. सर्वेस्परान ओम भेटे विशीं आरोनाक आनी ताच्या पुताक हे नेम दिवंक मोइजेसाक फर्मायलोले. बोली उलपावन तिचो गोबर करतात तसली भेट आख्खी रात पेटलोल्या उज्याचे वेदीर दवरूंक जाय. उपरांत याज्ञीक आपली कोबाय आनी मोटवी द्रोजां घालून चोरबेन मिसळ जाल्लो सगळो गोबर काडटलो आनी वेदीचे कुशीक दवरतलो. मागीर आपली वस्त्रां बदलून तो गोबर मैदाना भायर एका रिती प्रमाणें नितळ जाग्यार व्हरतलो. वेदीर उजो सदांच पेटलोलो आसूंक जाय आनी केन्नाच पालोवचो न्हय. दर सकाळीं याज्ञीक वेदीर लांकडां घालतलो. उलपावची आसा ती बोली उज्याचेर दवरतलो आनी एकताराचे भेटेची सगळी चोरप ताचेर उलपायतलो. हे परी वेदीवेलो उजो सदांच पेटलोलो आसतलो. ओरोवाचे भेटेक हे नेम सांबाळचे. आरोनाचे कुळयेचे याज्ञीक वेदी मुखार सर्वेस्पराक तो ओरो भेटयतलो. मागीर एक मूठभर तातूंतलें पीठ, इल्लें तेल आनी दूप काडटलो आनी एक खुणा कशी ते वेदीर उलपायतलो. हे भेटेचो परमळ सर्वेस्पराक मानता. उरता ते याज्ञीकाच्या जेवणाक. खमीर नासतना ताचो उंडो भाकरी करची आनी पवित्र जाग्यार जमातीच्या तंबूच्या आदारार आनी खमीरा बगर खावचो. खमीर घालून ते भाजचे न्हय. भेटेचो वांटो कसो सर्वेस्परान तांकां दवरला. तें खाण पवित्र, हेर भेटेच्या जेवणा सारकें. येवच्या सर्व काळाक आरोनाचे सोस्तीच्या सगळ्या दादल्या लोकान आपणाक दिलोलो वांटो कसो ते खावं येत. आनी कोणूय ताका हात लायता तो पवित्र जातलो. आरोनाक आनी ताच्या पुताक संस्कारनी दिवचे विशीं सर्वेस्परान मोइजेसाक ही शिकवण दिली. संस्कारनी घेता त्या दिसा तो सर्वेस्पराक एफाचो 10वो वांटो पीठ
तातले अर्दे सकाळी आनी दुसरे अर्द सांजे. तातूंत तेल मिसळ करून शिगडेर शिजोवचे आनी मागीर लेप करून ओरोवाचे बेटेपोरी ते बेटोवचे. ताचो परमळ सर्वेस्पराक मानता. आरोनाच्या जाग्यार येतलो ताच्या पुतांतलो एकलो ही भेट करतलो आनी ती सर्वेस्पराक मानता तसली जावंक ती लासून सोंपूंक फावो. याज्ञीक भेटयता तो ओरो खावचो न्हय, सगळो उलपावचो. फारीकपणाचे भेटेविशीं आरोनाक आनी ताच्या पुतांक ही शिकवण दिवंक सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायलें. फारीकपणाचे भेटेक वेदीचे उत्तरे वाटेन हें जनावर मारचें. भेटेक मारतात तेच बरी. ही एक बळ पवित्र भेट. ही भेट करता त्या याज्ञिकान आपलो वांटो एका पवित्र जाग्यार सर्वेस्पराच्या तंबूत तो खावचो. कोणूय वो कितेंच तें मांस आफुडीत ताका लुसकोन जातलें. वस्त्रांक ताचें रोगत लागत जाल्यार तें वस्त्र पवित्र जाग्यार धुवचें. ज्या मातयेच्या आयदनांत ते रांदतात तें आयदन फोडून उडोवचें आनी तें आयदन धातूचें जाल्यार तें बरें घांसचें आनी उजळचें. याज्ञिकाच्या कुटुंबाच्या सर्व पुरुश लोकांन तें खावं तें पवित्र. पूण रिती कायद्या प्रमाणे ताचें रोगत जमातीच्या तंबूत भितर हाडचें पडलें जाल्यार तातकाच्या फारीकपणाक त्या जनावराचें मांस खावचें न्हय, पूण सगळें उलपावचें.